मोगाच्यानो तुमकां सुमेस्ताक एक बागी संतोष भरीत कुरपेन भरलेले एक नतालांचे फेस्त तुमकां मागता. तुमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक आनी तशेंच आवय बापायंक, भावा भयणींक आनी तशेंच तुमच्या भुरग्यांक, शेजाऱ्यांक आनी तशेंच इश्ट मंत्रांक. आयच्या दिसा मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हें फेस्त आचरसीत आसतना आमी तयारी केल्या. हें फेस्त आमी कशें आचरसूंचें म्हणल्या विशयांत थोडें चिंतप आमच्या मतीन दवरया. पयल्यान पयलें एक दोन सवालां. क्रिसमस फेस्त, नातालांचें फेस्त हें इगर्ज मातेचें कातोलीक पवित्र सभेचें महान फेस्त गे म्हणल्या सवालाक जाप दिवची तर हें व्हडलें महान फेस्त न्हय. कित्याक जेजूच्या जिवंतपणाचें फेस्त जावन आसा मुख्य, आनी ताच्या उपरांत पेंतेकोस्त आनी तिसरें फेस्त महान फेस्त जावन आसा क्रिसमस. आनी आयच्या दिसा आमी पळोवंक गेल्यार हें क्रिसमस फेस्त, नातालांचें फेस्त कित्याक आमी 25 तारीखेर डिसेंबराच्या आचरसितांव गे म्हणून. जेजू डिसेंबराच्या 25 तारीखेक जल्मल्लो गे म्हणल्या सवालाक आमी जबाब दिवची तर पवित्र सभेच्या चरित्रे प्रमाणे आमी जाणाव जेजू जानेवारीच्या 4 तारखेर जल्मल्लो म्हणटात, राय हेरोड सरच्या पयलें. आनी तशेंच थोडे जाणारी म्हणटात सप्टेंबर म्हयन्यांत जेजू जल्मल्लो म्हणून. कित्याक टॅबरनाकल म्हणल्या त्या फेस्ता तोवळ जेजू जल्मल्ल्या विशयांत थोडो उल्लेख आसा. पापा जुलियसान 353 इस्वेंत हें फेस्त रोम शारांत आनी तशेंच क्रिस्तांवांक परगट केलें. कित्याक म्हण सांगल्यार 25 तारीखेर डिसेंबराच्या 25 तारीखेर लोक सुर्या देवाक नमन करतलो आनी ताचें फेस्त करतलो. त्या देखून हें सुर्या देवाक म्हळ्यार ते पागन जावन आशिल्ले ते क्रिस्तांव जाले. त्या क्रिस्तांवांनी सुर्या देवाक नमन करच्या बदलाक जेजू क्रिस्ताक नमन करीचे म्हूण डिसेंबराच्या 25 तारीखेर तांच्या फेस्ताच्या तोवळस जेजू संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा देवाचो पूत. त्या देखून हें फेस्त आचरसूंक ताणें परवानगी दिल्ली. एम्परर जुलियानूस म्हणल्यान हें फेस्त सगळ्या रोम राजवटकेंत हें फेस्त आचरसी जाय म्हणून ताणें लोकांक कळीत केलें. आमी जाणाव सांव फ्रांसीस आसिसीच्या सांव फ्रांसिसान पयलो गर्दनाचो गोठो 13व्या शतमानांत आरंभ करून आज आमच्या सगळ्या पवित्र सभेंत ही एक अपुरबायेची रिवाज आमी मांडून हाडल्या. आमी जाणाव आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच फिरगजेंत गर्दनाचो गोठो करता म्हणून. तर क्रिसमस फेस्त हाचें नांव क्रिसमस आमी नातालांचें फेस्त म्हणटा, इटालियन भाशेन नाताले म्हणटात. आनी त्या देखून हो शब्द इटालियन भाशेंतून आमकां कोंकणी भाशेक आयला जावंक पुरो. नाताले आनी त्या देखून नातालांचें फेस्त म्हणटा आमी, फिएस्ता दे नाताले म्हणटात. स्पॅनिश भाशेंत नाविदाद म्हणटात. त्या देखून हें फेस्ताचें नांव आमकां नाताल म्हण आयलां. पूण इंग्लीश भाशेंत क्रिसमस कित्याक ती एक रिवाज पवित्र सभेंत आयली मोद्यानाचे मीस सांगोंक आनी क्रिस्तेस मासस म्हणटाले हाका. आनी अशें आमकां क्रिसमस म्हणलें फेस्त असो शब्द क्रिसमस आमी नातालांचें फेस्त म्हणटा. तर क्रिसमस आमी संभ्रमचे इतल्या संतोशान कित्याक हांगासर आमी जाणाव आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त जल्मलो आमचे मदें एका गोठ्यांत. आयच्या दिसा क्रिसमसाच्या राती या बेस्पाच्या दिसा राती आमकां आसा वांजेल सा लुकाचो. आनी वांजेल या सा लुकाच्या वांजेलांत उल्लेख आसा थोडे चारित्रीक मनशांचे. पयल्यान पयलें आमकां वाचूंक मेळटा सीझर ऑगस्टस, सेझर राय ऑगस्टस
तो व्हड राय जावन आसलो, रोम शहर असो, आनी ताणें सगळ्या लोकांनी वचोन तांचें नांव तांच्या जल्मल्ल्या जाग्याक रजिस्टर करचें म्हूण सांगलें. आनी तशेंच लूक सांगता आपल्या वांजेलांत क्विरिनियस तो जावन आसलो सिरियाचो गव्हर्नर. आतां लूक ह्या चारित्रीक मनशा विशयी सांगूंक आसना, बगार ह्या चारित्रीक मनीस आसल्या तो व्हड सर्वांच्याकी चड म्हत्वाचो एक राय आमकां जल्मला दाविदाच्या त्या शहरांत बेथलेम म्हणले कडेन. आनी त्या देखून ताचो उल्लेख करूंक लूक अशें आपल्या वांजेलांत बरयता. आमी जाणाव जुजे आनी मरी तांकां कळीत आशिल्लें देवाचो पूत त्या घडये बेथलेमांत जल्मलो म्हणून. तांकां गेल्ल्या वेळार एक जागो जैत मेळोंक ना. गोट्यांत तांणी थंयसर त्या मनजातीच्या खावणेर जेजूक जल्म जालो. पूण आमी जाणाव लूक उल्लेख करता त्या गोवळ्यांचो. ते गोवळी आपल्या शेळयांक पळोवन थंयसर अरण्यांत आशिल्ले आनी थंयसर तांकां एक आंज दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा, तुमकां एक बरी खबर दिवंक हांव सर हांगासर आयल्या. त्या दाळा ते गोवळी बियान तरतरले आंजाक पळोवंक आनी तो व्हड आंजान सांगलें, तुमी भियेनाकात, तुमकां एक राय जल्मला आनी हो राय सदांच सर्वतां तुमचेर राजवट चलयतलो. आनी तो व्हड हे गोवळी आमसोरान म्हणले बरी मरयेक जुजेक आनी त्या जल्मल्ल्या बाळाक पळोवंक वेतात आनी थंयसर खावणेर पळोवन ते संतोश पावतात. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी जर तर संतोशान उल्हासान आसाव हे नातालांचे फेस्त संभ्रमच्या संदर्भी आमी कशें हें फेस्त संभ्रमचे म्हणल्या विशयंत थोडे विशय आमच्या मतींत आमी दवरया. आमी जाणाव थोड्यो संगती ह्या फेस्ताच्या बोवारी आशिल्ल्यो. ह्यो संगती आनी मनशां ही आमी मतींत दवरन कशें आमी जेजूक आमच्या काळजांत आमी जल्म दिवचें गे म्हणून. पयल्या सुवातेर आमी पळयता तो गोठो, आमी म्हणटा गर्दनाचो गोठो. जेजू जल्मल्लो तो त्या गोठ्यांत. आमचें काळीज थोडे बटी गोठ्या बरी आसता. गोठ्यांत थोडी गाण आसता आनी तशेंच सक्कडी सारकें ना. गोठो म्हूण सांगल्यार गोठो आमी जाणाव. आमचें काळीज थोडे बटी गोठ्या बरी आसता. त्या देखून आमी जेजू लागीं मागोवंक जाय, तो आमच्या काळजांत वेता आसतना आमचो गोठो इल्लोसो नितळ दवरूंक आमकां कृपा दी म्हणून. आनी जेजू खावणेचेर जल्मलो. खावणी म्हूण सांगल्यार कशें, थंयसर मन जातीक तण घालतात खावंक. पूण जेजू जल्मल्लो त्या सुवातेर आमकां समेस्तांक एक संदेश दिवंक आपूण जावन आसा जिविताचो उंडो. आमकां समेस्तांक हो जिविताचो उंडो खावंक मेळच्या खातीर जेजू खावणेर जल्मलो. म्हणटच आमकां समेस्तांक जेजू आपण दिता कशें आमी जावंक जाय जिविताचो उंडो हेरांक. कशें जेजू जिविताचो उंडो आमकां जालो गी, तशेंच आमी जावंक जाय जिविताचो उंडो हेरांक. म्हणटच कशें जें कितें आमचें थंय आसा तें आमी वांटून घेता आसतना आमी जावंक पावता उंडो हेरांक. आनी थंयसर गोवळी आसली. गोवळी आपल्या शेळयांक पळोवन आसले आनी तो व्हड आंज तांकां सांगतात भियेनाकात. भाव भयणीनो, क्रिस्मसाच्या संदर्भार आमी जाणाव आमच्या मोतींक आमी हाडूंक जाय आमी एका न्हय आनी एका रितीन गोवळी जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा, आमच्या फिरगजेंत, आमी काम करच्या जाग्यार, या आमी शिकच्या जाग्यार, युनिवर्सिटीन जावं दी, इस्कॉलान जावं दी, या कॉलेजीन जावं दी, हर कडेन आमकां एक पात्र खेळोंक आसा आनी तो पात्र जावन आसा बऱ्या गोवळ्याचो. आमच्या हाताखाल वस्तू आसात, आमच्या हाताखाल मनशी आसतात. तर आवय बापय, भाव भयणी, आब आनी व्हडली माय, मॅनेजर, CEO कोणीय जावं दी,
आमी जर तर बरे गोवळी जावन हेरांक एक बरी देख दिता, तोच जेजू आमकां आपोवणें दिता जावंक बरे गोवळी. जेजूचें जिवीत आमी जाणाव कशें एका बऱ्या गोवळ्याचें तें जिवीत आमकां एक उदाहरण जावन जेजून दिलें. आनी थंयसर तेग राय आयले, तेग राय जेजूक पळोवंक. आतां आमी आमचें जिवीत त्या तेग रायांक सरी करचें कशें? पयलो राय येवन जेजूक त्या गोट्यांत भांगर इनाम जावन दिता. भांगराचो अर्थ कितें? बरेपण, ग्रेस्तकाय, आमच्या जिवितांत देवान दिल्लीं ती बेसांव. जर तर तो राय जेजूक इनाम दिता भांगर, तशेंच आमच्या जिवितांत कोणाक थांक आसा तांणी जें कितें तांणी जोडलां तांतलो एक ल्हानसो वांटो आमी जेजूक इनाम जावन दिवंक जाय. कशें जेजूक? हांवें फिरगजेक वचोन पयशे दिवचे म्हणचे न्ही, बगार जो कोण गरजेवंत आसा तुमच्या बोवारी, जो कोण गरजेवंत कठीण वळवळ्यांनी वळवळटा, तसल्याक आमी जें कितें करियेत आमच्या बाबतीन तें केल्यार आमी जेजूक भांगराचें इनाम दिल्लें बरी जाता. दुसरो राय आयलो, ताणें जेजूक दूंप भेटयलो. दूंप जावन आसा संकेत मागणें, रजार आनी तशेंच देवाक दिन वासूंचें आनी देवाक होगोळसूंचें. आमच्या जिवितांत मागण्याची गरज आमकां हर एकल्याकी आसा आनी आमी मागणें सांडचें न्ही. मागणें जावन आसा आमचो संबंद आमी आसा करचो देवा थंय. जेजू मुखांत्र आमी मागणें करूंक शिकयेत. जेजूचें जिवीत मागण्याचें जावन आसलें. त्या देखून आमचो दूंप आमी जेजूक अर्पूंचो म्हूण सांगल्यार आमी हर एक दीस सांडिनासतना मागणें करचें. मागण्यांत आमी जेजू थंय एकवटोवंक प्रयत्न करचें. तिसरो राय जेजूक दिता रक्तांबोळ. रक्तांबोळ इनाम जावन आमच्या जिवितांत रक्तांबोळ म्हूण सांगल्यार आमचे कश्ट, आमची आनवरां, आमची दूख, आमची सलवणी आनी आमची पिडा शिडा, आमच्या कुटुंबांत सडवणें घडचें, हें सगळें जावन आसा एका रितीची खोटसाण. ती आमी जेजूक अर्पिली तर तो जेजू ही खोटसाण सोंप्या रितीन आमकां स्विकार करूंक कुमक करता. जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमकां सुमेस्तांक सोडवण दिवंक. पूण जेजून सोडवण कशी केली? खुर्सार मरोन. तशें म्हणटस आमचे सर्व कश्ट आमी जेजूक अर्पीत आसतना थंयसर आमी जाणाव होच जेजू हे कश्ट आमचे परिवर्तन करून आमच्या साल्वासावाक तो कुरपेन भरून आमकां परत पाटीन दितलो. जेजून सांगिल्लीं उतरां, जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताणें आपलो कुरीस घेवन म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आमी रक्तांबोळ जेजूक इनाम दिवचें म्हूण सांगल्यार जें कितें आमी आमच्या जिवितांत कश्ट, अनवरां, दूख, खंत, बेजाराई, सोस्तांव ती आमी जेजू लागीं हाडची आनी जेजू ते सर्व कश्ट हाळू करतलो. जेजून सांगिल्लीं उतरां, म्हजें जूख हाळू येया, हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणून. आनी उपरांत आमी तें नेकेत्र पळयता. हे तेग राय तें नेकेत्र पळोवन जेजू सरशेन आयले. आमकां सुमेस्तांक एक आपोवणें आयच्या दिसा आमी जावंक जाय हेरांक नेकेत्रां. नेकेत्र उजवाड दिता. नेकेत्र एक बरवशाची वाट दाखयता. नेकेत्र पळोवन जर तर तेग राय पयशिल्ल्या गांवांत हांव जेजूक मेळोवंक आयले म्हणटस आमी जावंक जाय नेकेत्रां हेरांक. कशें करचें तें? भाव भयणीनो, आमच्या बोवारे, आमच्या समाजींत, आमी काम करच्या जाग्यार जायतो लोक ह्या संवसारांत आसा बरवसो सांडून, बरवसो नासतना, तांच्या जिवितांत निराशपण, तांच्या जिवितांत देदेस्पर तो असो स्पिरीट असल्यांक आमी पावचें म्हूण सांगल्यार आमी एका नेकेत्रा बरी तांचेर आमी जेजूचो परजळ फांकोवचो आनी अशें तांकां फाटीं जेजू थंय ओडचें. कित्याक जेजू आमचे सर्व
कश्ट आनी निरासपण तो मोगान बदलून आमकां घटाय दितलो म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. तर आयच्या दिसा आमी हें क्रिसमसाचें फेस्त करता आसतना मतींत दवरया आमी ह्यो संगती. पयल्यान पयलें आमी गोठो जावचे. जेजूक आमच्या काळजाच्या गोठ्यांत आमी ताका स्विकार करचें. तसो जेजू आमच्या काळजाच्या गोठ्यांत आयिल्ल्या वेळार तो आमचो गोठो नितळ करतलो आनी तशेंच गोठ्यांत तें शांतीपण ताच्याच मोगा मुखांत हाडटलो. आमी जावंक जाय जेजूची खावणी. जेजूक आमच्या हातांत आनी तशेंच आमच्या काळजांत घेवचें म्हूण सांगल्यार आमीच जावंक पावता ती खावणी आनी अशें जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करचें. आमी जावंक जाय ते गोवळी, ते संतोशान बरयल्ले गोवळी कशें आमसरान मोरयेक झुजेक आनी जेजूक पळोवंक गेलीं गी, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत तें उत्तेजन जेजू मुखांत घेवन आमी जेजूक पळोवंक वचें. त्या रायांच्या स्पिरितान आमी जिवंक प्रयत्न करचें आनी तशेंच नेकेत्रां बरी, कित्याक जेजू आमकां आपोवणें दिलां आमी जावंक जाय संवसाराचो उजवाड. आयच्या दिसा हे दिश्ट आमी मोरयेचेर आनी झुजेचेर कोंचोवंक जाय. तांचें संपें जिवीत, तांचें विधेयपण आनी तांचो तो भावार्थ आमी पळयलो तर आमच्या जिवितांत तांचे तावन आमकां जायतें प्रेरण मेळटा म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. अशें मोगा भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमचो संभ्रम जावं दी जेजू संगी. क्रिसमस म्हूण सांगल्यार फकत बायलो आडंबर मात्र न्ही, आमचो आडंबर त्या काळजा भितर आमी संभ्रमूंक जाय. केदळा आमी आमच्या काळजांत जेजूक एक गर्दन असो गोठो करता गी, केदळा आमी त्या तेग संप्या राया मुखांत जेजूक मेळोंक वेता गी, कशें नेकेत्रां बरी आमी पडजळता गी जेजूच्याच प्रकाशान आमचें क्रिसमस फळादीक आनी प्रेरणान भरलेलें जावंक पावतलें. मागीर आमी आयच्या दिसा तुमकां सुमेस्तांक एक संतोश भरीत परत नातालांचें फेस्त हांव मागतां. मागीर आमी आमचें जिवीत जेजू सारकें जावंक तोच जल्मल्लो राय, सगळ्या संवसाराचो राय जावं दी, तो राय आमच्या काळजाचो, आमच्या जिविताचो. आमेन.